माझी पंच आशिल्ली वार्ड नंबर 1. आणि कित्याक लागून तुमी हे रस्त्याचें काम उरलां आतां? हे रस्त्याचें काम आतां कितल्या जाणांक सांगलें, आजून ते रस्त्याचें काम जावना. हांगासर मानशेर म्हणटा थंयसर गणपती सगळ्या लोकांचे बुडोवपाक येतात लोक. पण तेन्ना त्या कारणान आतां हें सगळें रस्तो खराब जाला सामको. जवळ जवळ कितले मिटर आतां? 50 मिटर? 50 थोडो आसतलो कमी. तो सारको कर म्हूण सांगलेलो, कितलो तेंप जालो आतां करीत ना. एक 18 वर्सां जालीं तो हें करून रस्तो केल्यार. तेन्ना सगळ्या रस्त्याक खळगे पडल्या आनी येवपाक सुद्दां पडोंक जाता लोकांक. गाडी घेवन चलोन सुद्दां येतना पडोंक शकता कोण. आनी हांगा गणपती बुडयता न्हू, लोक सगळो आतां गणपती घेवन येवपाचो. आतां चवथीक अंदू 5 दीस गणपती, तेन्ना भंयूच आसा हांगासर गणपती घेवन येतना. तेन्ना मातसो तो रस्तो हांव म्हणटा कितें मातसो तो सारको करचो चवथी पयलीं. चवथी पयलीं रस्तो सारको करचो अशी तुमची मागणी आसा? हे सगळे वाड्यावयले लोक हांगाच गणपती पावपाक येता? ते सुद्दां देवळा कडले सुद्दां गणपती 5 दिसांक हांगाच येत मानशेरूच हाडटात. लोकांक येवपाक वचपाक त्रास जातले? त्रास जातले आनी सगळे पळयना, सगळी खडी पडल्या आनी सगळें पडोंक जाता येतना. आमी आतां कशी येता ती देव जाणा. आतां कितलो तेंप जालो सारको करता म्हणून सांगलेलो. आतां तुमचो आमदार आसा पळय गोविंद गावडे, तो बी तेणी सुद्दां हांगासर देवळा कडेन रामपुरसाचें देवूळ आसा न्हू, थंय सुद्दां तो त्यान पयलीं येयल्लो हेका पुजेक वाडदिवसाक. तेन्ना तेणी सांगलेलें करता म्हणून, पूण आजून पसून जावंक ना. तेणी करता म्हणून सांगलें सुद्दां अजून करूं ना? ना, सांगलेलें तेणी करता म्हणून, म्हटल्यार आजून हें ना. आतां कशें कितें उरलां तो खबर ना. नमस्कार, हांव शेखर नायक, फोंडचे पाट वळवय ह्या गांवचो नागरीक, एक पत्रकार. हांगा तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयता हो जो रस्तो जो आसा सुमार 50 मिटर लांबीचो रस्तो आसा. ज्या रस्त्याची निर्मिती सुमार 18 वर्सां फाटीं जाल्ली, 15 ते 18 वर्सां फाटीं जाल्ली. हांगा सकयल एक रामपुरसाचें देवूळ आसा. त्या देवळाचो वार्षिक उत्सव जाता तेन्ना थळावे आमदार, आदलोय आमदार येतालो, विद्यमान आमदारूय मदीं येवन गेले. हांगा